नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. भारत आणि जर्मनी ह्या दोनूय देशांतल्या संबंधांक बळगे दिवन संबंध चड घटमूट करपा खातीर जर्मन चान्सलरांची भेट लावकारक. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. जागतिकीकरणाक लागून सगळ्या देशांक जालो खूप फायदो. जर्मनीचे चान्सलर ओलाफ शोल्ज हांचे प्रतिपादन. वेगवेगळ्या कबलातींचेर जाल्यो सयो. देशाचे 51वे सरन्यायाधीश म्हूण न्यायमूर्ती संजीव खन्ना हांच्या नियुक्तीक राष्ट्रपतींची मान्यताय. 11 नोव्हेंबराक घेतले सोपूत. मुंबय उच्च न्यायालयांत नव्या 5 न्यायाधीशांचो जालो सोपूत विधी. महाराष्ट्र विधानसभेच्या 288 सुवाती खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाक येता नेट. महायुती आणि आघाडीच्या मदीं जाता टक्कर. देवेंद्र फडणवीस हांणी उमेदवारी अर्ज केलो दाखल. आणि दाना चक्रीवादळ पावले ओडिशाच्या दर्यादेगेर. दर्या लागसारच्या जिल्ह्यांत व्हडा प्रमाणात जाले लुकसाण. आणि आता खबरो विस्तारान. फुडलीं 25 वर्सां भारत आणि जर्मनी ह्या दोनूय देशांतल्या संबंधांक दोनूय देशांमदली उंचाय चड वयर वतली असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. नवी दिल्लींत आयोजीत केल्ल्या 18व्या हिंद प्रशांत जर्मन वेपार परिशदेंत ते उलयताले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि जर्मनीचे चान्सलर ओलाफ शोल्ज हांणी ह्या परिशदेचें उक्तावण केलें. योगदान आणि तांक ह्या दोनूय नदरेन हिंद प्रशांत वाठार संवसारांत महत्वपूर्ण आसा अशें सांगून संवसारीक नेमाक पाळो दिवप गरजेचें आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. आज भारत डेमोक्रेसी, डेमोग्राफी, डिमांड और डेटा इसके 4 मजबूत पिलर्स पर खड़ा है. टैलेंट, टेक्नोलॉजी, इनोवेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर भारत की ग्रोथ के टूल्स हैं. इन सभी को ड्राइव करने वाली एक और बड़ी ताकत आज भारत में है. ये ताकत है एस्पिरेशनल इंडिया, यानी एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एआई एस्पिरेशनल इंडिया की डबल ताकत भारत के पास है. और एस्पिरेशनल इंडिया को हमारा यूथ ड्राइव कर रहा है. जर्मनीचे चान्सलर ओलाफ शोल्ज हांणी आपल्या उलोवपांत भारत आणि जर्मनी ह्या दोन देशांतल्या संबंधांक चड सहकार्याची गरज आसा अशें सांगलें. जागतिकीकरणाक लागून संवसारांतल्या सगळ्या देशांक खूब फायदो जाला अशें लेगीत तांणी नमूद केलें. Intergovernmental consultations. With India, we also want to deepen our cooperation on defense and agree to bring our militaries closer together. Our overall message is clear: we need more cooperation, not less. Areas of strategic important critical raw materials and certain technologies, for instance. But for us, de-risking doesn't mean less trade or less openness. For us, de-risking means diversification. And this diversification is happening. Look at how German-Indian business relations have developed in recent years. Relations that benefit both sides. 3 दिसाच्या भारत भेटेर आयिल्ले जर्मनीचे चान्सलर ओलाफ शोल्ज हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सयत दिल्लींतल्या हैदराबाद हाऊस हांगा आयोजीत बसकेंत दोनूय देशां मजगतीं वेगवेगळ्या समजिकायेच्या कबलातींचेर सयो जाल्यो. हातूंत अपराधीक प्रकरणांत पारस्परीक कायदेशीर सहकार्य संधी, गुप्त म्हायती दिवप घेवप संबंधी कबलात, उपक्रम आनी संशोधनाचेर आराखडो, हरीत शारी मोबिलिटी विशीं कबलात हांचे सयत हेर कबलाती आस्पावीत आसात. दोनूय देशां मजगतीं जाल्ल्या कबलाती विशीं तशेंच हेर द्विपक्षीय चर्चेविशीं विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे सचिव विक्रम मिस्री हांणी पत्रकार परिशदेंत सविस्तर म्हायती दिली. तशेंच ह्या परिशदे वेळार जर्मनीचे चान्सलर फाल्यां गोंयांत भेट दितले अशी माहिती तांणी दिली. Focus on India
which is only the second such country report that Germany has released about any country, and the second is the labor strategy, skilled labor strategy, which is the first such report that Germany has released about any country. On the bilateral front, the two leaders expressed satisfaction at the considerable progress that has been made in diverse sectors of trade and investment, green and sustainable development, economic and development cooperation, science and technological collaboration, education, culture, people-to-people relations, and the areas that are now emerging at the forefront of their cooperation, which includes critical and emerging technologies, defense and security, and, as I said earlier, skilling and mobility. Relations between India and Germany have been on a constant upswing in recent years. Our bilateral trade stood at $33 billion in 2023, and cumulative German investments in India amount to nearly $15 billion. देशाचे 51वे सरन्यायाधीश म्हूण सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश न्यायमूर्ती संजीव खन्ना हांच्या नेमणुकेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मान्यताय दिल्या. देशाचे सध्याचे सरन्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड हांचो कार्यकाळ पुराय जाल्ल्यान प्रथेप्रमाण सर्वोच्च न्यायालयाचे वडील न्यायाधीश न्यायमूर्ती संजीव खन्ना हांच्या नावाची शिफारस केंद्र सरकारान राष्ट्रपती कडेन केल्ली. न्यायमूर्ती खन्ना हे 11 नोव्हेंबर दिसा देशाचे 51वे सरन्यायाधीश म्हूण सोपूत घेतले. 18 जानेवारी 2019 सावन न्यायमूर्ती खन्ना सर्वोच्च न्यायालयात न्यायाधीश म्हूण कार्यरत आसात. कायदो आनी न्याय मंत्रालयान नेमणूक केल्ल्या प्रमाण आज बॉम्बे उच्च न्यायालयाक 5 अतिरिक्त न्यायाधीशांचो सोपूतविधी सुवाळो जालो. तांची ही नेमणूक 2 वर्सांच्या काळा खातीर जावन आसा. हातूंत निवेदिता प्रकाश मेहता, प्रफुल्ल सुरेंद्र कुमार खुबाळकर, अश्विन दामोदर भोबे, रोहित वासुदेव जोशी आनी अद्वैत महेंद्र सेतना ह्या नव्या अतिरिक्त न्यायाधीशांचो आस्पाव आसा. बॉम्बे उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश देवेंद्र कुमार उपाध्याय हांणी नव्यान नेमणूक जाल्ल्या न्यायाधीशांक सोपूत दिलो. उदरगतीक प्राधान्य आनी हवामान विशयक कृती हातूंत संतुलन राखप गरजेचें आसा अशें मत केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी उक्तायलां. अमेरिकेची राजधानी वॉशिंग्टनान आयोजीत केल्ल्या G20 देशांच्या अर्थ, हवामान, पर्यावरण आनी विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या जोड बसकेंत मंत्री सीतारमण उलयताल्यो. हवामान विशयक कृती गरजेची आसाच, मात विकसनशील देशांच्या उदरगतीक आडमेळी येवंक जायना अशें तांणी नमूद केलें. हवामान विशयक आर्थीक पुरवणी खातीर एकवटीत यत्न करप गरजेचें आसा आनी ते खातीर G20 देशांनी फुडाकार घेवंक जाय अशें मंत्री सीतारमण हांणी सांगलें. मजगतीं अर्थमंत्र्यांनी वॉशिंग्टन हांगा संवसारीक मुद्द्यांचेर आदारिल्ल्या आनीक एका कार्यावळीत उलोवप करतना भारतान सदांच कसलेच तरेची जायरात करिनासतना आपल्या शेजारच्या देशांक बेगोबेग आर्थीक मदत करपाक प्राथमिकता दिल्या अशें सांगलें. Before the IMFs of the world reach some countries in our neighborhood. And I'm not saying this with a sense of boast. I'm saying it more with a sense of responsibility. And again, sorry, I have no axe to grind with the IMF, but with no conditions attached. We have given sums of money, which I don't want to name here, number here, because my neighbors are very dear to me. Right. We've come out in time to help countries in distress. And in the typical Oriental fashion, I will not name the country, I will not name the money which have been given, because they are very important to my cultural values and also to my neighborhood. So much before nimble-footed institutions of the Bretton Woods have come there, because we are closer to them, this money has been used. Right. Even better. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज छत्तीसगडाच्या भोंवडेर आसात. छत्तीसगडाची राजधानी रायपूर हांगा अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थेच्या दीक्षांत सुवाळ्याक राष्ट्रपती खासा सोयरी म्हूण हाजीर आशिल्ली. ह्या कार्यावळीक राज्यपाल रमेन डेका आनी मुखेलमंत्री विष्णुदेव सहाय हेवूय हाजीर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत राष्ट्रपती मुर्मू हांणी खेडेगांव वाठारांत रावपी लोकांच्या भलायके खातीर अर्विल्ल्या तंत्रगिन्यान वापर जावंक जाय अशें सांगून दुबळ्या वर्गाच्या लोकांचे सेवे खातीर विद्यार्थ्यांनी योगदान दिवंक जाय अशें आवाहन केलें.
मुझे संतोष का अनुभव होता है कि हमारे देश का भविष्य आप जैसे प्रतिभावान युवाओं के हाथों में सुरक्षित है। आज उपाधि एवं पदक प्राप्त कर रहे विद्यार्थियों को मैं बहुत बहुत बधाई देती हूँ एवं उनके स्वर्णिम भविष्य की कामना करती हूँ। जिन अभिभावकों और शिक्षकों के समर्थन तथा सहयोग से आपने ये रास्ता तय किया है वो भी बधाई के पात्र है। प्रिय विद्यार्थियों, एम्स जैसे प्रतिष्ठित संस्थान से शिक्षा प्राप्त करना सौभाग्य की बात है। यहाँ से शिक्षा प्राप्त करके आपकी प्रतिभा और विकसित हुई होगी। मेडिकल प्रोफेशनल्स का कार्य अत्यंत जिम्मेदारी भरा है। आपके निर्णय अनेक बार जीवन रक्षा से जुड़े होते हैं। मैं समझती हूँ कि आपको इस जिम्मेदारी का बोध है तथा अपने उत्तरदायित्व का निर्वाह आप पूरी तन्मयता से एवं क्षमता के साथ करेंगे। आज केंद्र सरकारान प्रधानमंत्री मुद्रा ऋण योजनेत मर्यादा वाढवून 10 लाखाच्यान 20 लाख रुपया केल्या। हे विशीं अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी जुलैन मांडिल्ल्या अदमासपत्रकांत घोषणा केल्ली। ह्या निर्णया पासत सरकार नव्या वेवसायिकांक संद आनी उर्बा दिवपाचो यत्न करता। तशेंच सरकार ह्या योजने अंतर्गत वेवसायिकांच्या रिणाचेर गॅरंटी कवर दितले अशें जाहीर केलां। खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसो विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद। इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल। ओटीटी पर है किसकी धूम। थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। विसवा उपरांत येवकार पळय मुखावेल्यो खबरो। महाराष्ट्र राज्य विधानसभेच्या वेंचणुकेच्या उमेदवारी अर्ज दाखल करपाच्या प्रक्रियेक नेट येवंक लागला। काल तिसऱ्या दिसा 552 उमेदवारांनी 720 अर्ज दाखल केल्ल्याची माहिती मुखेल वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान दिल्या। 29 ऑक्टोबर ही अर्ज भरपाची निमणी तारीख आसा, जाल्यार 30 ऑक्टोबराक अर्जांची छाननी जातली। 4 नोव्हेंबराक अर्ज फाटीं घेवपाची मुजत आसा। भारतीय जनता पक्ष, राष्ट्रवादी काँग्रेस अजित पवार गट, शिवसेना शिंदे गट हांची महायुती, राष्ट्रीय काँग्रेस राष्ट्रवादी काँग्रेस शरद पवार गट आणि शिवसेना ठाकरे गट आणि हेर पक्षांची मेळून महाआघाडी ह्या वेंचणुकेंत एकामेका मुखार आसात। मुंबईत शिवसेना ठाकरे गटाचे आदित्य ठाकरे, जाल्यार नागपूर दक्षिण मतदारसंघात भाजपचे देवेंद्र फडणवीस हांच्या सयत हेर कांय उमेदवारांनी अर्ज दाखल केल्यात। सिंधुदुर्ग जिल्ह्यात मालवण कणकवली मतदारसंघात आदले खासदार निलेश राणे हांणी काल रोड शो करून प्रचार सभा घेतली। राजापूर मतदारसंघा खातीर किरण सामंत हांणी लेगीत प्रचार सभेचे आयोजन केल्ले। त्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर आशिल्ले। भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी तशेंच महाराष्ट्राचे उपमुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी आज नागपूर दक्षिण विधानसभा मतदारसंघा खातीर भाजपा उमेदवार म्हूण आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केलो। ह्या वेळार भाजपा फुडारी केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आणि पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष आणि हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले। ह्या वेळार रोड शोचे लेगीत आयोजन केल्ले। फाटल्या 10 वर्सांच्या काळात नागपूरच्या उदरगती खातीर केंद्र आणि राज्य सरकारान योगदान दिल्याची माहिती देवेंद्र फडणवीस हांणी आपल्या उलोवपांत दिली। या निवडणुकीमध्ये 6व्यांदा दक्षिण पश्चिम नागपूरची जनता ही मला आशीर्वाद देणार आहे आणि त्यासोबत आमचे कृष्णाभाऊ खोपडे म्हणजे पूर्व नागपूरचे कार्यसम्राट आमदार आहेत। या कार्यसम्राट आमदाराला पुन्हा एकदा
अतिशय विक्रमी मताने त्या ठिकाणी आपल्याला पाठवायचं आहे. सगळे विक्रम आम्हाला मोडायचे आहेत. आणि दुसरीकडे जनसामान्यांचा माणूस, जनसामान्यांचा नेता, जनसामान्यांमध्ये 24 तास राहणारे आमचे मोहनभाऊ मते लोकप्रिय आमदार यांना देखील आमच्या सोबत पाठवायचा आहे. महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुके खातीर 288 सुवातींतल्या 11 सुवातींची विभागणी अजून जावपाची आसा. ताचेर 2 दिसां भितर निर्णय जातलो अशी गवाय राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे अध्यक्ष आनी उपमुखेलमंत्री अजित पवार हांणी दिली. पुणे जिल्ह्यातल्या इंदापुरांत ते प्रसार माध्यमांकडेन उलयताले. महायुतीच्या 288 पैकी 11 जागांच्या बद्दलचं हे विभागणी कुठल्या लढाईच्या तेवढंच बाकी राहिलेलं आहे. जवळपास बाकीचं सगळं आम्ही मार्ग काढायचा प्रयत्न केला. सगळीकडनंच आम्हाला समाधानी ठेवता येत नाही कुठं, आणि राहिलेले 2 दिवसात आम्ही करणार आहे. कारण कुठल्याही परिस्थितीत रविवारपर्यंत हा निर्णय आम्हाला घ्यावाच लागेल. कारण सोमवार मंगळवारी 2 दिवसच फॉर्म भरायची मुदत आहे. महाराष्ट्रातले आदले मंत्री सर्गेस्त बाबा सिद्दीकी हांचो पूत आनी आमदार जिशान सिद्दीकी हांणी आज राष्ट्रवादी काँग्रेस अजित पवार गट ह्या पक्षांत प्रवेश केलो. ह्या वेळार प्रदेशाध्यक्ष सुनील तटकरे हेवूय हाजीर आशिल्ले. आपल्या पक्ष प्रवेशाविशीं आमदार जिशान सिद्दीकी हांणी प्रतिक्रिया उक्तायली. महाविकास आघाड़ी ने अपना कैंडिडेट डिक्लेयर किया और कांग्रेस की जो सिटिंग सीट है वो वापस शिवसेना उबट्टा को दे दिया, तो ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है. पिछले कई दिनों से कांग्रेस के भी लीडर, महाविकास आघाड़ी के लीडर मेरे संपर्क में थे. कोई कुछ कह रहे थे कि एक अनपोस्ट करेंगे, कोई बोल रहे थे नहीं आप रुक जाइए, मगर उनके तो फितरत में ही धोखा है और उन्होंने एक्सेप्ट किया. और इस कठिन समय में अजीत दादा ने, प्रफुल्ल पटेल जी ने, सुनील तटकरे जी ने, एनसीपी पार्टी ने जो मुझ पर भरोसा दिखाया है, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूंगा. मेरे पिताजी बाबा सिद्दीकी जी का यह अधूरा सपना था कि हमें ये सीट फिर से जीतनी है, लोगों के हक की लड़ाई लड़नी है. वो ये लड़ाई लड़ते लड़ते उनकी हत्या हुई है और मेरे रगों में उनका खून है और मैं पूरी तरीके से ये जो लड़ाई है वो आगे उनके लिए मैं लड़ता रहूंगा और एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग मार्जिन से इस बार हम बांद्रपुर में जिता के दिखाएंगे. राष्ट्रवादी के सिंबल से आज सुबह मैं अपने कार्यकर्ताओं, अपने सपोर्टर्स के साथ आया हूं और पूरे बांद्रपुर में उत्सुकता है और मुझे यकीन है कि इस बार रिकॉर्ड ब्रेकिंग मार्जिन से मैं जीत के आऊंगा बांद्रपुर. मजगती आदले खासदार संजय काका पाटील आणि प्रतापराव चिखलीकर हांणी लेगीत आज राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षांत प्रवेश केला. हे दोगूय भाजपाचे खासदार आशिल्ले. भाजपाचे सांगली ग्रामीण जिल्हाध्यक्ष निशिकांत भोसले पाटील हांणी लेगीत राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षांत प्रवेश केला. झारखंड विधानसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पावण्या खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाचो आज निमणो दीस आशिल्लो. झारखंडांत 13 नोव्हेंबराक पयल्या पावण्यावयल्या 43 सुवाती खातीर मतदान जावपाचें आसा. केरळांतल्या वायनाड लोकसभा पोट वेंचणुके वांगडा हेर 13 राज्यांतल्या 47 विधानसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाचो लेगीत आज निमणो दीस आशिल्लो. वायनाड पोट वेंचणुके खातीर काँग्रेस पक्षा वतीन प्रियांका गांधी वाड्रा हांणी जाल्यार भाजपा कडल्यान नव्या हरिदास हांणी उमेदवारी अर्ज दाखल केल्यात. खबरापत्रांत घेऊया आनीक एक ल्हानसो विसव. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की. महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार. ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ. तो सुनिए इस महीने 27 अक्टूबर सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर. इसके अतिरिक्त आकाशवाणी और दूरदर्शन के YouTube चैनल और प्रसार भारती के ऐप न्यूज ऑन एयर पर सजीव प्रसारण लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से. तो याद रखें, रविवार 27 अक्टूबर सुबह 11 बजे मन की बात.
योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चॅनल। विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो। अंतराळांत मानव निर्मित वस्तूंचेर नदर दवरप आव्हानात्मक आसता अशें भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संघटन म्हळ्यार इस्रोचे अध्यक्ष डॉक्टर एस सोमनाथ हांणी म्हळां। नवी दिल्लीत चाणक्य रक्षा संवाद 2024 ह्या कार्यावळीत ते उलयताले। वेगवेगळ्या देशांच्या अंतराळांतल्या प्रक्षेपणाक लागून तशेंच अंतरिक्ष अभियान मोहिमे कारणान चंद्र आनी मंगळ ग्रहांचेर व्हडा प्रमाणांत गर्दी जाल्या अशें तांणी म्हळें। आत्मनिर्भर भारत ह्या कार्यावळी खाला भारतांत 95% रॉकेटां भारतीय बनावटीचे आसात अशी माहिती लेगीत डॉक्टर एस सोमनाथ हांणी दिली। केंद्रीय संचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी नवी दिल्लीतल्या भारत मंडपम हांगा आयोजित ITU-WTSA च्या 2024 वर्साच्या 8व्या सत्रांत वांटो घेतलो। 10 दीस चलपी ह्या सत्राचो काल समारोप सुवाळो जालो। पयलेच खेपे भारतान ITU-WTSA ची यजमानकी केल्ली। ह्या सत्रांत 107 देशांतले सुमार 3700 प्रतिनिधी वांटेकार जाल्ले। कार्यावळीत उलोवप करतना सिंधिया हांणी देशांतल्या 6G, AI, फायबर सुरक्षा अशा साबार सुविधांचेर उजवाड घालो। This momentous gathering has united over 3,700 delegates from over 160 countries, marking a historic milestone in the annals of the WTSA. Such a resplendent assembly illuminates the indomitable spirit of global cooperation and the collective dream we all nurture of a more connected, a more inclusive digital tapestry. भारतातले खलिस्तानी आतंकवादाचे जाळे मोडून उडोवपाक NIAच्या यत्नाक काल व्हडले यश आयलें। आतंकवादी अर्शदीप डाला हाचो लागींचो इश्ट खतरनाक आतंकवादी बलजीत सिंग उर्फ बलजीत मौर हाका NIAच्या पंगडान दिल्ली विमानतळाचेर अटक केली। KTF म्हळ्यार खलिस्तान टेररिस्ट फोर्स ह्या आतंकवादी संघटनेच्या कारवायेंत तशेंच हेर कांय गंभीर गुन्यांवांत दुबावीत आरोपी आशिल्ल्यान फेब्रुवारी म्हयन्या सावन बलजीताचो सोद सुरू आशिल्लो। मूळ भटिंडांतलो बलजीत हो आतंकवादी काल अरब देशांतल्यान दिल्ली विमानतळाचेर पावतकीच ताच्या पाळतीचेर आशिल्ल्या NIAचे पंगडान ताका ताब्यांत घेतलो। KTFच्या कारवाया खातीर पयसो एकठांय करप, आतंकवाद्यांक रसद पुरवप, खंडणीखोर संघटनेंत नव्या लोकांक भरती करून घेवप ह्या सारक्या वेगवेगळ्या कारवायेंत ताचो आस्पाव आशिल्ल्याचो दुबाव आसा। दिवाळेचो सण येवचे आदींच दिल्लीच्या लोकांक हवेच्या प्रदूषणाक लागून भयंकर त्रास सोंसचे पडटात। दिल्लीतलो हवेंतलो दर्जो 400 परस चड जाल्ल्यान लोकांक श्वास घेवपाक लेगीत कठीण जाला। दीसभर राजधानी दिल्लीच्या खुबशा वाठारांनी धुक्याची चादर पातळिल्ली आसता। दिल्लीत 3 वर्सां आदीं हवेचो दर्जो वेवस्थापन करपी आयोग स्थापीत करून लेगीत परिस्थिती नियंत्रणांत हाडपाक यंत्रणेक अपेस आयलां। हे विशीं दिल्लीच्या कांय लोकांनी हुस्को उक्तायलो। भारत आनी न्यूझीलंड हांचे मदलो दुसरो कस लावपी क्रिकेट सामनो पुण्यात सुरू आशिल्लो। सामन्याच्या कालच्या पयल्या दिसा भारताच्या पयल्या डावान दिसा अखेरे 1 गडी वगडावन 156 धांवड्यो जाल्ल्यो। सलामीवीर कर्णधार रोहित शर्मा धांवड्यो करिनासतनाच परतल्लो। कुरुबावलो जिखून पयली फलंदाजी करून न्यूझीलंडाचो पयलो डाव सगळे गडे वगडावन 259 धांवड्याचेर सोंपलो। आज खेळ सोंपलो तेन्ना न्यूझीलंडाच्या पंगडान 53 षटकांनी 5 गडी वगडावन 198 धांवड्यो केल्ल्यो। खेळांत सध्या न्यूझीलंडाच्या पंगडान 301 धांवड्यांची आघाडी मेळयल्या।
चक्रीवादळ दाना काल मध्यानराती ओडिशाच्या भितरकनिका आणि धर्मामदल्या दर्यादेग वाठारांत भुंयभागार पावले. हाका लागून ओडिशाच्या केंद्रपारा, भद्रक तशेंच बालासोर जिल्ह्याच्या दर्यादेग वाठारांत व्हडा प्रमाणात लुकसाण जाला. प्रभावित वाठारांतल्या लोकांक प्रशासनान पयलींच सुरक्षीत जाग्याचेर हालयिल्ल्यान कोणाची जिवीतहानी जावंक ना. ओडिशाचे मुखेलमंत्री मोहन चरण मांझी हांणी परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. तशेंच ते आज प्रभावित वाठारांत हवाई पळोवणी करतले. मजगतीं दानाच्या प्रभावाक लागून ओडिशा तशेंच अस्तंत बंगालांतल्या दर्यादेग वाठारांनी अजूनय उटंगराचो पावस सुरू आसा. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजी वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33.5 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. भारत आनी जर्मनी ह्या दोनूय देशांतल्या संबंदांक बळगें दिवन संबंद चड घटमूट करपा खातीर जर्मन चान्सलरांची भेट लावकारक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. जागतिकीकरणाक लागून सगळ्या देशांक जालो खूब फायदो. जर्मनीचे चान्सलर ओलाफ शॉल्झ हांचें प्रतिपादन. वेगवेगळ्या कबलातींचेर जाल्यो सयो. चान्सलर फाल्यां गोंय भेटीचेर. देशाचे 51वे सरन्यायाधीश म्हूण न्यायमूर्ती संजीव खन्ना हांच्या नेमणुकेक राष्ट्रपतींची मान्यताय. 11 नोव्हेंबराक घेतले सोपूत. मुंबय उच्च न्यायालयांत नव्या 5 न्यायाधीशांचो जालो सोपूतविधी. महाराष्ट्र विधानसभेच्या 288 सुवाती खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाक येता नेट. महायुती आनी आघाडीचे मदीं जाता टक्कर. देवेंद्र फडणवीस हांणी उमेदवारी अर्ज केलो दाखल. आनी दाना चक्रीवादळ पावले ओडिशाच्या दर्यादेगेर. दर्या लागसारच्या जिल्ह्यांत व्हडा प्रमाणात जाले लुकसाण. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात. ते खातीर आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक भेट दियात. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 उपलब्ध आसा. इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.